सिंधीच्या बुधवारा माथ्यार गोबर घालो निमाणे शुक्रारा सेरेमनी जावन घरा येयले हांव जालें सगळें मुग्धलें न्ही उपरांत शनिवाराच्या दिसा आमी सकाळीं उठून बाजाराक गेले हांव काड सोडिल्ल्यांनी काड काडलें केस सोडिल्ल्यांनी केस कातरले आनी ब्युटी पार्लर थंय हांगा पुरा गेली दुकरा मास ऑर्डर केलें कुंकडा मास हाडलें बाराक गेलें सोरो हाडलो बियर हाडलो आनी उपरांत आलेलुयाच्या फेस्ताची मीस जाल्या उपरांत उजवाडटा म्हूण सोरो बसली पार्टी 40 दिसान सोडिल्लें सगळें 4 घंट्यांनी स्वाहा कितें फायदो म्हज्या मगाच्या बाबडीनो पळया एका बस्सार बरोवन आशिल्लें पापियागी ಹುಟ್ಟುವುದು ಸಹಜ ಆಗದೆ ಪಾಪಿಯಾಗಿ ಸಾಯುವುದು ದುರ್ದೈವಕರ म्हणजे मगाच्या बाबडीनो तुमचे लागीं वाहन आसा जावंक पुरो न्ही आजकाल चडाव वाहन आसा वाहन आसल्यार आमी कितें करता तें वर्साक 1 पटी या 2 पटी कितें करता सर्वीस करता कित्याक सर्वीस करता आमी कित्याक सर्वीस करता कित्याक म्हळ्यार तें वाहन सारकें दवरचें ब्रेक घालतना रावचें हॉर्न वाजोवचें न्ही ब्रेक लागचें क्लचचे समा पडोवचें गियर समा पडोवचें न्ही आं हें सगळें आमी आसा करचे खातीर वाहन आमी सर्वीस हांगा दिता तें सर्वीस नमोनमोनीचें आसा न्ही टायरांचे सर्वीस आसा इंजिनाचे सर्वीस आसा ऑयल फिल्टर चेंज आसा न्ही वैगी ताज्या उपरांत AC सर्वीस आसा व्हील अलायनमेंट आसा वॉशिंग आसा आनी अशें जनरल चॅकअप पुरो आसा कांय इल्लेशी फॉल्ट आसा जाल्यार कितें करतात थंयसर ते रिपेरी करतात आनी उपरांत सगळें समज जाल्या उपरांत तुका दाखयतात चावी दितात तुज्या संगात एक रायड मारतात आनी म्हणटात वाहन उरयेत वैगे न्ही म्हणजे मगाच्या बाबडीनो आधुनीक ह्या संवसारांत वाटसुरी कशें आमी समकतना वाटसुरी कशें समकतना आमी वाटसुरी सुरयल्या पवित्र सभेंत क्रिस्तांवांक वाटेचे म्हणटाले वाटेचे म्हळ्यार वाटसुरी वाटेचे कोणाची वाट समकोन आसा आमी सोम्याची देखून सोमी म्हणटा हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत आनी सोम्याच्या वाटेन समकोन आसचे वाटसुरी आमी देखून ह्या जिबलेवाच्या वर्सा पापा फ्रांसिसान भोव अपुर्बायसो संदेश आमकां दिला आनी म्हळ्यार आमी बरवर्साची यात्रिका म्हळ्यार कितें वाटसुरी आमी आनी वाटसुरी आमी समकोन आसा हर एक दीस कालच्या दिसा आमी संजय हांगासरल्या आयसो दीस पळोवचे बाग फावो जाला आज संजेर आमी आसा फाल्यां सकाळी आसा ना गोत्तू ना आज ह्या वर्सा आमी आसा सिंधुचो बुधवार आचरण करूंक पूण येवच्या वर्सा सिंधुचो बुधवार आचरण करूंक आसा ना गोत्तू ना पूण आमी वाटसुरी बरवर्सान आमी आसा आसतल्या फाल्यांचो दीस पळयतल्या परवांचे वरस पळयतल्या म्हणलो बरवसो आमकां आसा आनी हो बरवसो आमकां निराशी करिना देखून हे बरवर्साची यात्रिकांक कशें आमी समकतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो बरवर्साची यात्रिकांक कशें आमी समकतना आमी वाटसुरी जावन आसतना ह्या आधुनीक संवसारांत पळया आधुनीक संस्कारांत आकर्शीत संवसारांत पळया आकर्शीत संवसार कित्याक म्हणलो हांवें कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत मस्त आकर्शण आसा न्ही वैगे न्ही वस्तू थंय आकर्शण आसा खाणां थंय आकर्शण आसा पिवण्या थंय आकर्शण आसा ना त्या सुवातेर वेचें आकर्शण आसा स्त्रियां थंय आकर्शण आसा दादल्या थंय आकर्शण आसा वायट संगतींत आकर्शण आसा मादक द्रव्या थंय आकर्शण आसा ना संगती थंय आकर्शण आसा आनी आकर्शण आमकां आयलें म्हणटाना थोडे फावटी आमी आकर्शीत जाता आकर्शीत जालें म्हणटाना आमकां ताळण्यो येतात ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार कितें जाता सांजाको म्हणटा सांजाको पत्रांत म्हणटा ताळणो तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार जर ताळणी तुजे थंय गर्भेस्त जाली जाल्यार पातकाक जल्म दिता पातकाक आनी ह्या पातकांत आसलेल्या आमकां परिवर्तनाची घडी परिवर्तन जावंक त्या पातकांतले आमी पाटी सुरोंक त्या बांदपासांतली सुटका मेळोवंक
ह्या सर्विसाची गरज आसा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून जेजू म्हणटा पळया आपले मिसांव सुरू करच्या वक्ता ताणें म्हणलेलें आसा, तुमची पातकी जिनी सांडा बरी खबर सतमाना सर्गीचे राज्य लागीं पावलां. तुमची पातकी जिनी सांडा बरी खबर सतमाना सर्गीचे राज्य लागीं पावलां. देखून पातकी जिनी सांडचो, पातकी जिविता पाठ करचो एक ऐन काळ हो प्राजित असो काळ. आमच्या आत्मीक जिविताच्या सर्वीस असो काळ. आमी ह्या काळांत आमी व्हरून पळोवंक आसा, आमचें एग्जामिनेशन करूंक आसा, आमची परीक्षा आमी करूंक आसा. आमी खंय आसाव? आमी जोगत्या वाटेर आसाव वा वांकडी वाट आमी धरल्या? सर्गीच्या वाटेर आसाव वा एमकंडाच्या वाटेर आसाव? आमी आमकांच विचारून आमकांच परीक्षा करून जर तर आमी सूख वाटेर आसावंक जाल्यार ती वाट सांडून बऱ्या वाटेक येवचो काळ प्राजितसो काळ, आमच्या कुरपेचो काळ, आमच्या सर्विसाचो काळ म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी. हांगासर वाहनाक नमोनमनेचे सर्वीस करतात तशें आमच्या जिवितांत विविध हातेरांनी आमचें सर्वीस करूंक आसा. विविध हातेरांनी वाहन सर्वीस करचें जाल्यार स्क्रू ड्रायव्हर जाय, स्पानर जाय वैगे, जाक जाय वैगे, असल्यो संगती जाय. तशेंच आमच्या जिवितांत सर्विसाचो काळ कितें म्हळ्यार मागणें. मागणें मागणें खातीर मागणें. देखून जेजू म्हणटा मागण्या करूंक उलो दिता. ह्यो सगळ्यो भक्तीच्यो करण्यो पळया, मागणें जावं, उपास जावं, दान धर्म जावं, ह्यो भक्तीच्यो करण्यो आमी जर तर बऱ्यान केल्यो जाल्यार असो प्रतिफळ आमी जोडूंक शकतले. ना जर असो प्रतिफळ आमकां मेळना, व्यर्थच व्यर्थ, सगळो काळ व्यर्थ जातलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून जेजू म्हणटा तूं मागतना आवो काळ आमकां मागोंक उलो दिता. मागोंक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, प्राजीत काळार मात आमी मागचें गी. सांगा, प्राजीत काळार मात्र आमी मागचें गी. वर्सभर तुमी मागनात गी, मागतात गी ना? मागतात. तर प्राजीत काळार मागोंक कित्याक आमकां आपोवण दिता? म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, प्राजीत काळ तो काळ संपूर्ण समर्पण करून मागचो काळ. कित्याक म्हळ्यार उरिल्ल्या काळांनी राटावळ जायती आसा. राटावळ न्ही गे, खारी, सोबणां, काजारां न्ही गे, काजारां, रोस, परतापोणो, जिबल्यो, कुमगार न्ही गे, ओल न्ही गे, पाळण्यांत दवरूं कितलीं कार्यां आसात. ह्या कार्यां मदें तूं मागल्यार तुजें समर्पणाचें मागणें थोडी पडी जायना, मागोंक तुका वेळ ना. पूण ह्या काळार खंयचीय कार्यां नात. मोर्न सोडल्यार खंयचीय कार्य नात. कोणाकी रोस ना, कोणाकी काजार ना, कोणाचो जुबलेव ना, कोणाचो कुमगार ना, कोणाची वोर्दू ना. पळया, हो काळ संपूर्ण समर्पित काळ मागण्याक. देखून तुजें सगळें 40 दिसांचें जिवीत मागण्याचें जावंक जाय. मागण्याचें. आनी ह्या मागण्याचें जिवीत तूं जियेतना कसली अडकळ हांगासर येना, कसलेंच डिस्टर्बन्स ना, कसली अडकळ ना. देखून तूं संपूर्ण समर्पित कर, मागणें करूंक तुका साध्य जाता. आनी जेजू म्हणटा मागणें कशें करी जाय, कशें करी जाय. जेजून म्हणलें आसा, म्हाका सोमया सोमया म्हूण उलो मारतलो, सर्गीच्या राजारी वचना. सोमया सोमया ना, तुज्या तोंडान बडबड कर, मागोन देवाची आशिर्वादां जोडटाय म्हूण चिंती नाका. बगार तुवें मागतना तुजें मन आनी काळीज नितळ दवरूंक जाय. नितळ काळजान आनी मनान तूं कशेंय माग, खंयच्या रितीनी माग, बोब मार माग, मौनपणी माग, दिमिगाल माग, उबो रावन माग, न्हिदोन माग, बसून माग, कशेंय माग. पूण नितळ काळजान आनी मनान तूं मागताय जाल्यार, एका भुरग्या सारक्या काळजान तूं मागताय जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें मागणें देव आयकता. आनी तें कितेंच निर्फळ जायना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. भुमी पडलेलो पावस कशें निर्फळ जायना, देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें उतर कशें निर्फळ जायना, तशें आमी मागलेली मागणी निर्फळ जायना म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हा तूं बरा देवान बोवा पुरवे छात दिल्यात आमकां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मागोंक जाय. कशें मागोंक जाय पळया, जेजू म्हणटा तुमी मागतना तूं कुडा भितर वचा. कुडा भितर वचोन कितें करा? दार धांपा, दार धांपा.
डिस्टर्ब जावं जावं कोणाची. आनी उपरांत गुप्ती आसा त्या तुज्या देवाक पळय आनी त्या देवा लागीं गुप्ती माग. म्हणजे तुज्या काळजा भितर वच. काळजांत एक अंतस्करण आसा, अंतस्करणाचें कूड आसा, ते अंतस्करण म्हणल्यार त्या कुडा भितर वच. अंतस्करणाच्या कुडा भितर रिगोवन तें कूड दाप. त्या अंतस्करणाची झडती कर. खोटेपण आसा, मेळेपण आसा, उणेपण आसा, भायर घाल. थंय तर पवित्रपण, नितळपण, कलतेपण रुताक कर. आनी त्या कलतेपणान आनी पवित्रपणान देखलेल्या देवाक पळय आनी देवा लागीं माग. आनी तुज्या मागणें देव आयकतलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया, बोवा पुरबायचें सुने गाळी मारन, जावया गाळी मारन, मायक गाळी दिवन, गाळी सवन, थंयसर घरांत एकामेका उलोवणें ना. आनी तूं रेतीरेक वच, मागण्या वच, थंय वच, हांगा वच आनी व्हडल्यान माग, माऊनपणी माग, दिमी घाल माग, उबा रावन माग, हात उबार माग. फायदो ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. तुज्या काळजा भितर वच, अंतस्करणाची झडती कर. जर तर तुज्या कोणाकी पाड आसा, बेजाराय आसा, ताका बक्षी नितळ मन असो जा, नितळ काळज असो जा, भाग्यवंत जा आनी त्या भाग्यवंतपणान देखलेल्या देवाक तूं माग आनी खंडीत तुका मेळटलें म्हणलो भरवसो जेजू आमकां दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. दुसऱ्यान जेजू म्हणटा तूं उपास कर. उपास म्हळ्यार कसो? आज चडा वजनांनी उपास केला जायज न्ही गे? वय गे, उपास केला जायज. आमकां वर्साक कितले उपास आसात? 2 उपास आसात. वय गे, 2 उपास. आनी आमचे उपास न्ही गे भुरग्यांनी करूंक नजो, म्हाताऱ्यांनी करूंक नजो, भलायकी आसलेल्यांनी करयेत. करता आसतना कितें? सकाळीं ब्रेड आनी बटर आनी च्या, दनपारां आदी मासली कडी, आतां रांदेची कडी, कली कडी, सगळें नुस्तें या पेज वा दही घाल, मीठ घाल, बरें जेव आनी बरें देंग काडो करना. कळ्ळें गे? ताज्या उपरांत इट्ट न्हिदे, ताज्या उपरांत संजेर ओटू, पोट्टू कापी पियेत खंय, दूद घाल्ली पिये नजो खंय. कळ्ळें गे? पोट्टू कापी पियेत खंय, दूद घाल्ली पिये नजो खंय. दूद घाल्यार ते उपास मोडले बरी खंय. पोट्टू कापी पिये, ताका इतलें साकर घाल, गोड घाल, घट्ट पिये, ताका रास्क बुडोवन गायत खंय. रास्क पळया, रास्क बुडोवन गायत. आनी कितले? एक न्ही 4 रास्क गायत पोट भरता म्हणसर. मागीर 8 वरां परत उपास ना खंय. मागीर गट्ट जेवयेत. परतून दही घाल जेव वा शीत घाल, पेज घाल, तें करून जेव, गट्ट देंग काड, गोर कर. मागीर परतून दुकरा बरी न्हिदे. आमचो उपास इतलोच. पूण आजकाल कांय थोडी बरी उपास करतात, ना म्हणना. सकाळीं च्या ना, दनपारां जेवण ना आनी सगळे बरे उपास करतात. म्हज्या जिवितांत हांव एक पुटो उपास केल्लो आसा. हांव गोंयांत आसलो त्या दाळा काम करता आसतना. आनी थंयसर तलिगांव म्हणल्यार इगर्जेक हर एका शुक्रारा हांव मिसाक येतालो. हर एका शुक्र 2000 वर्स. आनी त्या वर्सा हर एक ब्रेस्तारा राती हांव जेवल्या उपरांत मागीर हांवें जेवचें शेनवारा सकाळीं ब्रेकफास्ट. दिसाक कांय ना, शुक्रारा कांयच ना, उदक पियेना तूं. म्हज्या जल्मांत हांवें पयले फावटी केल्लो उपास, उपरांत लास्ट फावटी केल्लो उपास तोच. सत्य सांगचें हांव बडी मारना. ताजे उपरांत तितलो उपास त्या नमुनेचो उपास करूं ना. पूण तें वर्स पळया, 5 शुक्रार गी 6 शुक्रार कोण ना म्हज्या मोगाच्या भावणीनो गोंयच्या तलिगांवांत हांवें केल्लो तो उपास. त्याच वर्सा म्हाका देवापणे लाभलें. त्याच वर्सा सेमिनारी गेलो. त्याच वर्सा पळया ह्या जग जालो म्हज्या मोगाच्या बाबडी. देवाच्या उतराची परगटणी करची सकत आनी कृपा म्हाका धाडून दिली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाक साध्य म्हणलें केंचेना. देवाक सरसंगती साध्य. विश्वास दवरून मागतल्याचे मागणे तो आयकता आनी आमकां बेसांवांनी भरता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून उपास भोव गरजेचो. उपास कित्याक करचो? उपास कित्याक करचो? उपास कित्याक करचो की म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हेरांची भूक समजोवचें, हेरांची भूक पारखूंची तसली जाणवाय म्हाका आसा जाय. एका मनशा भूक लागली जाल्यार पळया, एका मनशा भूक लागली जाल्यार तो म्हाका तें जायना हें जायना म्हणून ना, मेळ्ळें खाता. तीख जावं दी, आंबट जावं दी, खार जावं दी, काले जावं दी, बळकू बळकू गिळचेंत. हॉटलाक गेल्यार जोर भुकेन गेल्यार मसाला डोसाय जायचे, वडा जायचे, गोळीब जायचे आनी पुरा जायचे. मागीर इल्लें केल्या उपरांत म्हाका पुरो म्हळ्यार भूक लागतना सगळें खाया म्हूण जाता. पूण भूक नासल्या वेळार
तूं बरें करना पिझ्झा दी बर्गर दी आनी घाले कोरी रोट्टी दी तुका म्हाका नाका म्हाका नाका म्हाका नाका आमकां म्हळ्यार त्या बुकेचें मोल गोत्तू ना म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो बुकेचें मोल गोत्तू ना जर तर बूक कितें म्हूण आमी जाणाव जाल्यार आमकां खंडीत हेरांची बूक आमकां कळटा आज भारतांत खंय सगळो भारत मोलाक खंयची ग्रेस्तकाय थोड्या मनशां लागीं आसा खंय पूण एका दिसपट्ट्या ग्रासाक एक नीसभर एक मुठभर पेज वा शीत वा खाण खावची परिस्थिती नासतना उपाशी निश्ची जायतीं जाणां आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पूण कितें जालां हांगासर आसलेल्यांनी पुंजोन दवरलां नासलेल्यांक कांय ना जालां देखून उपास कितें म्हळ्यार नासलेल्या थंय वांटून घे क्रेस्त तरणाटो आयलो जेजू लागीं पळया ताणें जेजून म्हळें तुजे लागीं आसलें वीक आनी दुबळ्यांक दी उपरांत म्हजो पाटलाव कर तो रेडी ना जालो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया लाजरांनी ग्रेस्त मनशाच्या वापारींत ग्रेस्त मनीस केलो गम्मत केलें लाजरस ती भीक मागो नाशिल्लो पूण त्या लाजराक ताणें पळोवंक ना हेरांची बूक ताका कळीत नासली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हेम कोणाच्या केस्तीक तो गेलो पळया देखून जेजू म्हणटा तुम्ही उपास कित्याक करी जाय पेल्याचे कश्ट पेल्याची बूक तुम्ही समज जाय आनी ह्या बुकेंत तुम्ही पेल्याक आदार दिवंक शकतल्यात म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता आदली आमची मालगडी आसली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ती म्हणटाली तुमच्या मडकेंत केदाळे घरच्या मडकेंत शीत वा पेज ती सुकलेली आसूं नजो देखून कांय शीत उरलां जाल्यार ताका उदक घालून दवर कोणी एकलो मनीस बुकेल्लो तो जाल्यार इल्लो वाडया ते धाडा आमच्या मालगड्यांचें चिंता बसलें कित्याक ती बुकेल्ली ती गाद्यान बुकेल्ली तोठान बुकेल्ली गुड्यार बुकेल्ली काण्ण नातिल्लें पणस काजू आंबे इत्यादी खावन जी येताली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो बूक कितें म्हूण तांकां बरें कळीत आसलें पूण आधुनीक काळाच्या मनशांक कितें कांय उरलां जाल्यार कुंडले पुसवून काडना फ्रिजांत दवरपा फ्रिजांत कळ्ळें फ्रिजांत कितेंय उरलां फ्रिजांत दवर कितेंय उरलां फ्रिजांत दवर आनी थोडे संगती डिपांत थोडे संगती सकयल दवर न्हू इतल्यो स्टोर करून दवरतात की थोडे पटी अर्जंट कोणी आयलो जाल्यार काडूंक जायना मागीर पीक आसा नुस्तीचें पीक आसा खंयचें म्हण गोत्तू ना कुंकडा मास हाडले पटी थोडे पटी दुकरा मास येता काले म्हण कळना पळया तुमी चिंता करूं पाद्र्या भशेन करता उगडना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ही संगत म्हळ्यार आमी दिवंक गोत्तू ना देखून आमी शिकत जाय देखून उपास फकत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो खाणाच्या संगतीन न्ही खाणाच्या संगतीचो उपास मात्र न्ही जर तर तुज्या तोंडांतल्यान पोजडी उतरां येतात गाळी येतात शिराप येतात तुज्या घरांत तुज्या पुताचेर तुज्या सुनेचेर दुयेचेर जावयाचेर आनी तुज्या भुरग्यां बळांचेर आवय बापायचेर भयणीचेर भावाचेर तुका गाळी येता शिराप येता वायट उजा पोजडी उतरां येता जाल्यार ह्या दिसांनी तुवें उपास करूंक जाय जर तर वायट पितुरां पळोवची तुका संवय आसा मोबायलान जायतो वेळ पाशार करना शिकनासतना तुवें रावची वेळ पाड करची संवय आसा पोजडें पळोवन तुज्या कुडीची दादोसकाय जोडची तुका संवय आसा बाराक वचोन आमाल पिवोन तुज्या घरांत दोसची संवय आसा तुज्या बायल्या भुरग्यांक टॉर्चर दिवन जाय म्हूण तांकां हिंसा दिवची संवय आसा पेल्याचें नांव पाड करून खबरो करना आनी घुसपट गुदळ करची संवय आसा ह्या सगळ्या संवयांत तुवें उपास करूंक जाय आळसीपण आसा काम करिनाय बेकार आसाय हेणदेर भोवन आसाय घरा आसा नाय ह्या सगळ्यांनी उपास कर तुवें घरा सोंक जाय काम करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सगळ्या खोट्या संगतींतावन खोट्या वंदणेंतावन तुवें अलग रावंक जाय अलग पयस रावंक जाय तवळ मात्र म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुजो उपास खरो जातलो उपास फकत पोटाक कांय नासतना रावन तुवें पोटाक कांय नासतना बुधवाराचे शुक्राराचे पोटाक कांय नासतना उपास रावन जिंजवा रावन तुज्या पुता तुज्या दुवे तुज्या सुनेक तुज्या मांयक सासू मांयक गाळी शिराप दिवन तुजे येताय जाल्यार तुजो उपास खंयच्याक फायदो सांगा कांयच फायदो ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तिसऱ्यान देवाचें उतर म्हणटा कितें कर तूं दान धर्म कर दान धर्मा विशयान बाब सिरियलान तुमकां सांगला पूण दान धर्म म्हळ्यार कितें तुवें उरयलेलें दातलेल्या थंय वांटून घे नातलेल्या थंय वांटून घे ग्रेस्त मनशाच्या वापारींत ग्रेस्त पिसो आसलो ग्रेस्त पिशाच्या वापारींत कितें जायते पुंजावन दवरलें जायतें कळ्ळें कोणाकी दिवना कुरीद पोंडला मारल्यात कुर्द पोरां मारली म्हणून ही गात आसा देखून ताणें पुंजावन दवरलें
आनी पळया देव ताका दिश्टी पडलो म्हणून हत्त पिशा आयच्या राती तुजो आत्मावे घेवं सो आसा कोणाचें जातलें सगळें देखून नातिल्लें तें वाट क्रिस्त मनीस आयलो जेजू लागीं म्हणलो बऱ्या मेस्त्री सास्ती जिबी जोडी जाल्यार कितें करी जाय आनी जेजू म्हणलो उपादेश पाळ ते पाळणा येयला ल्हानतना पाळणा येयला म्हज्या बाबान म्हाका शिकयल्यात म्हज्या मायन म्हाका शिकयल्यात म्हज्या व्हडली मायन म्हाका शिकयल्यात बाई पाट येता एग्जामांत 100 काडल्यात हांवें कितें करी जाय जेजू म्हणलो तुज्या असलेले सर्तीक सगळे वीक दुर्बळ्या वांट उपरांत येवन म्हजो पाटलाव कर तो निराशी जावन गेलो दिवचें मोन ताका नातिल्लें म्हज्या मोगाच्या बाबडीन दिवचें मोन नातिल्लें पळया जेजू म्हणटा सगळें तूं दिनाका आसलें उरोन दी सगळें दिनाका तूं खाताना सगळो तुजो उंडो दिनाका मेजांतान पडलेले उंड्याचे कुडके म्हणी खावंक दी म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो तवळ ताचो प्रतिफळ तुमकां सुख सोना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता दान धर्म फकत दुडवांत आस्तबदकान न्हय हांवें एका फिरकजीत आसतना एक कुंभार व्हरून येतालो एका घरा दोगां जाणां प्रायवंत आसलीं प्रायवंतां पिडेस्त तांच्या घरा वचोचें जाल्यार खाली रिक्षा मात येताली रिक्षा कार वचोंक एम्बुलन्स वचोंक जायनातलें इस्लानी क्रिस्तांव जगो तांणी दोगांनी दोरो घाल्लो आनी फकत ल्हानशी वाट रिक्षावेची मात्र आनी तो वळ तांकां मस्त पयस आसले आनी ती म्हणटाली फादर आमकां एक एम्बुलन्स वचोंक आमकां एक कार वचोंक एक फावो जाल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें देखून हांवें दोनांगरच्यांक आपयलें म्हळें तुमी तुमच्या दोऱ्याचो एक फातर भितर बांदा एक फातर बांदचो करचो जाल्यार हांव फिरगसगारां घालकी कोणाक लागीं मागून हांव करयतां एक फातर भितर घालूंक एक आवक करून दिया उतर प्रयाची आसात थंयसर पिडेस्त आसात वळवळतली आसात तांकां आस्पत्रे व्हरच्याक एक एम्बुलन्सीची वाट म्हणी सोडून दिया म्हणून तांकां सांगिल्ल्या वेळार तांणी म्हळें फादर जाग्याच्या विशयान तुमी गंध करनाकात जाग्या विशयान तुमी पंचायती करूंक येनाकात जागो 1 इंच एक फातर सोडा 1 इंच आमी दिवंक रेडी ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया कसलें धारून काळीज आमचें कोणाच्या घराक वाट वेची आसा जाल्यार वाट दिया कोणाच्या घराक उजवाड असो इलेक्ट्रीक खांबो असो आसा जाल्यार उद्या दिया थंयसर कोणाक एक उदकाचे नळ वेसो आसा जाल्यार दिया उदक उजवाड आनी वाट म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सर्गीचें जिवीत व्हरून पायता म्हणलें सत आमी जाणा जावंक जाय देखून असल्यो करण्यो संपूर्ण दिजे म्हणना तुज्या दांत आसले 1% 100 आसले 10% तूं दिसी जाल्यार तसो प्रतिफळ तुका सुख आसना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता देखून मागणें उपास दान धर्म ह्यो सगळ्यो भक्तीच्यो करण्यो देवातान प्रतिफळ जोडूंक आमकां साध्य जाता आमी एक सवाल विचारूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो कितलेशे काळ आमी पाशार केले करेजमाचे सिंधीच्या बुधवारा माथ्यार गोबर घालो निमाणे शुक्रारा सेरेमनी जावन घरा येयलें हांव जालें सगळें मुग्दलें न्ही उपरांत शनवाराच्या दिसा आमी सकाळीं उठून बाजाराक गेले हांव काड सोडिल्ले आनी काड काडलें केस सोडिल्ले आनी केस कातरले आनी ब्युटी पार्लर थंय हांगा पुरा गेली दुकरा मास ऑर्डर केलें कुंकडा मास हाडलें बाराक गेलें सोरो हाडलो बियर हाडलो आनी उपरांत आलेलुयाच्या फेस्ताची मीस जाल्या उपरांत उजवाडटा म्हूण सोरो बसली पार्टी 40 दिसान सोडिल्लें सगळें 4 घंट्यांनी स्वाहा कितें फायदो म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो पळया एका बस्सार बरोवन आशिल्लें पापियागी हुಟ್ಟುವುದು ಸಹಜ ಆಗದೆ पापियागी ಸಾಯುವುದು दुर्दैवकर मनीस पातकी जावन जल्मता खोटो जावन आसता ल्हानपणार पूण ल्हानपणार खोटो जावन आसलो ताणें खोटोच आसचें म्हणना साऊल आसलो साऊलच जायचें म्हणना पाऊल जालो पळया म्हज्या मग अगोस्तीन जावना भाग्यवंत अगोस्तीन जालो एक मनीस पातकी जावन आसता खोटो जावन आसता ताणें तशेंच आसचें म्हणना परिवर्तन जावंक साध्य आसा भाग्यवंत जावंक साध्य आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी तें आमी जावंक जाय जर तर तुजें जिवीत तूं परिवर्तन करनाय जर तर तूं भाग्यवंत जायनाय पातकन जल्मताय पातकन मरताय जाल्यार कसलोच प्रतिफळ जोडूंक तूं शकनाय खंयची मिसां तुका सल्वासांव दिवंक शकनात म्हणलें सत आमी उडास धरूंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एक काणी अशी आसा ही काणी सांगून तुमकां म्हजो नियाळ अखेर करता एकल्या लागीं एका मुस्लीम भावा थंय पेटो आशिल्लो की कळ्ळें ताची शिमटी गेदाळे वंकडी आमच्या पेट्याची वंकडीच पूण आमी ती पळयना देखून ताणें ताच्या इश्टा एका बणके लागीं विचारलें गे म्हज्या पेट्याची शिमटी वंकडीत कशी ती नीट जायचे देखून ताणें म्हणलें गे तूं एक काम कर त्या पेट्याच्या शिमटेंत एक नळी रिगय आनी 40 दीस सोड 40 दीस नीट आसता म्हणे ताणें बरी करून एक पायपाची नळी रिगयली आनी पेट्याची शिमटी नीट जाली बारीक कशी पेट्याची शिमटी नीट 40 दीस सोडली ताज्या उपरांत तो इश्ट मेळ्ळो 40 दिसां जावन पेट्याची शिमटी नेळयेंत आसा आनी
शिमटी नीट आसा देखून आज म्हणालो की साडी ती जालें न्ही आनी काड आनी घरा आयलो पेट्या शिमटी धरून वण काडली ह्या खंयचे नळी वण काडली पेट्या शिमटी वांगडे वांगडे आमी सिंजीच्या बुधवारा गोबर घालता मास्क येना फुलां माळना तें करना हें करना आनी आलेलेच्या शनिवारा ती नळी फाटी काडटा आनी पुरतो सुई तें अदे रागा अदे हाडू कितें फायदो वॉट इज द यूज कितें फायदो देखून एक बदोळे आमी एक बदोळे आमी आमच्या मुखाच्या भाव भयणीनो प्राचिताचो काळ सुरू केला वर्सान वर्स सुरू केल्ल्या काळा बऱ्यो काळ जावचो नाका कांय इल्लें बदलावण पुरा संपूर्ण बदलावण जायचें म्हणना जिवितान 2% बदलेल्यार व्हडणी 5% बदलेल्यार व्हडणी मॅक्झिमम 10% बदलेल्यार व्हडणी हो काळ सार्थक जालो म्हणल्यार सत आमी जाण जातले हांव असलो काळची देवाचो प्रतिफळ जोडूंक तुमी आमकां आदार दिवं दी म्हण आमी मागया.